नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. अयोध्येत श्री रामलल्लांच्या प्राण प्रतिश्ठेची सगळी तयारी पुराय जाल्या. आयज दनपारां सुवाळो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करतले येजमानपण. अयोध्येत श्री राम मंदिरात प्राण प्रतिश्ठेच्या सुवाळ्याच्या फाटभुंयेर अख्खो भारत राममय. देशभरात दिवाळेचो सुवाळो. देवळात भजनां. जम्मू काश्मीर आणि ईशान्य भारतात हिंसाचार 75% उणो जाला असो दावो. कट्टरवाद आणि नक्षलवाद 80% उणो. घरमंत्री छत्तीसगडात नियाळ बसकेत उलयताले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लीत भेटयतल्यो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार. 19 भुरग्यांचो भोवमान. फाल्यां प्रधानमंत्र्या बरोबर उलोवप. उत्तर भारतात हिमाचल प्रदेश, पंजाब, छत्तीसगड, उत्तर प्रदेश आणि राजस्थानात शिंयाचे लार पातळ्ळा. आनी खेळांत. भारताचो दादल्यांचो हॉकी पंगड आयज सावन 28 जानेवारी मेरेन दक्षिण आफ्रिकेंत झुजतलो. फ्रांस, दक्षिण आफ्रिका आनी नेदरलँडा आड लढती. आतां पुराय खबरो. अयोध्येत श्री रामलल्लांच्या प्राण प्रतिश्ठेच्या सुवाळ्याची सगळी तयारी पुराय जाल्या. आयज दनपारां 12:20 प्राण प्रतिश्ठेचो मुहूर्त थारला. प्रधानमंत्री पुराय देशाच्या ह्या सुवाळ्यात फुडारपण करतना प्राण प्रतिश्ठेचे येजमानपण करतले. ह्या महासुवाळ्या खातीर देशभरांतल्यान मानेस्त आमंत्रीत अयोध्येक पावूंक लागल्यात. भक्तीच्या ह्या ल्हारांत हजारांनी साधू, संत, योगी आनी भक्त अयोध्येचे पुण्यभूंयेंत एकठांय जाल्यात. श्री रामलल्लांच्या प्राण प्रतिश्ठा सुवाळ्याची पूर्वतयारी म्हूण काल सांजेसावन देशभरांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी रामनामाचो जप, भजनां, भक्ती फेरी आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. अयोध्येत नव्यान उबारिल्ल्या श्री राम मंदिरात आज जावपा आशिल्ल्या श्री रामलल्लांच्या प्राण प्रतिश्ठा सुवाळ्यात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दनपारां 12 वरांचेर येजमान म्हूण वांटेकार जातले. फाटल्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत प्रधानमंत्र्याक श्री राम जन्मभूमी न्यासान ह्या प्राण प्रतिश्ठा सुवाळ्याचें आमंत्रण दिल्लें. ह्या इतिहासीक सुवाळ्यात देशभरांतल्यो आध्यात्मीक आनी धर्मीक संस्था आनी संप्रदायाचे प्रतिनिधित्व आसतले. समाजाच्या वेगवेगळ्या घटकांचे सुवाळ्यात प्रतिनिधित्व आसतले. तातूंत आदिवासी जमातींचोय आस्पाव आसा. ह्या सुवाळ्यात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मानेस्तां मुखार उलोवप करतले. श्रीराम जन्मभूमी मंदिराच्या बांदकामांत हातभार लायिल्ल्या श्रमजिवी बरोबर प्रधानमंत्र्यांचें उलोवप जातलें. प्रधानमंत्री कुबेटियाकूय भेट दितले. ह्या सुवातेर शिवशंकराच्या पोरण्या देवळाचो पुनरुद्दार केला. कुबेट्यांत शिवशंकराच्या देवळाचोय प्रधानमंत्री दर्शन घेवन पुजा विधी करतले. गृहमंत्री अमित शाह हांणी रायपुरांत काल सांजे घेतिल्ले उच्या पांवड्यावयले बसकेंत छत्तीसगडात डाव्या कट्टरवादाचे स्थितीत नियाळ घेतलो. देशाचे अंतर्गत सुरक्षेचे नदरेन आव्हान आशिल्ले जम्मू आनी काश्मीर आनी ईशान्य भारताच्या वाठारां आनी डाव्या कट्टरवादाच्या परिस्थितीचे लक्षणीय सुदार दिसला आनी हिंसाचार 75% उणो जाला अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. आतंकवाद आनी नक्षलवादाच्या प्रभावा खाला आशिल्ले भौगोलीक वाठारूय सुमार 80% उणे जाल्यात अशें निरीक्षण गृहमंत्र्यांनी केलां. डाव्या कट्टरवादाचो हिंसाचार आनी आवाड लक्षणीय उणो जाला. फुडल्या 3 वर्सांत हे वाठार माओवाद्यांच्या प्रभावांतल्यान पुरायपणान मुक्त करपाची मोख गृहमंत्र्यांनी स्पश्ट केला. ते खातीर संबंदीत जाळवणदारांनी विस्तृत आराखडो तयार करून डाव्या कट्टरवादाआड निश्चित आनी निर्णायक कारवाय करपाची सुचोवणी गृहमंत्र्यांनी हे बसकेंत सुरक्षा यंत्रणांक केल्या. पालवी मुखेलमंत्री विजय शर्मा, केंद्रीय घर सचिव, पोलीस महासंचालक, आयबीचे संचालक, CRPFचे संचालक आनी हेर ज्येश्ठ अधिकारी ह्या बसकेक हजर आशिल्ले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 भेटयतल्यो. असाधारण कामगिरी करपी 19 भुरग्यांक हो पुरस्कार भेटयतात. कला आनी संस्कृती, शौर्य, नाविन्यपूर्ण संशोधन, समाजसेवा आनी खेळा मेळा देखदेणी कामगिरी करपी देशभरांतल्या वेगवेगळ्या 19 भुरग्यांक ह्या पुरस्कारा खातीर वेंचून काडल्यात. हातूंत 18 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले 9 चले आनी 10 चलयांचो आस्पाव आसा. तातूंत 2 आकांक्षी जिल्ल्यांतले पुरस्कार जैतिवंत आसात. बायलां आनी भुरग्यां उदरगत मंत्री स्मृती इराणी आनी बायलां आनी भुरगीं उदरगत राज्य मंत्री मुंजपारा महेंद्रभाय हांच्या येजमानकेंत हो पुरस्कार भेटोवपाचो सुवाळो जातलो. जैतिवंतां मदीं 5 ते 15 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांचो आस्पाव आसा. उपरांत फाल्यां 23 तारखेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पुरस्कार जैतिवंत भुरग्यां बरोबर उलोवप करतले. हे पुरस्कार जैतिवंत 26 जानेवारीक प्रजासत्ताक दिसाच्या सुवाळ्यातूय वांटेकार जातले.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां दिल्लीत लाल किल्ल्यावेल्यान 9 दीस चलपी पराक्रम दिसाचे सुवाळ्याचें उक्तावण करतले. भारताच्यो इतिहासाच्यो स्मृती आनी दायज संस्कृतीचें प्रदर्शन हे ह्या कार्यावळीचें खाशेलेपण आसा. पर्यटन मंत्रालयाच्या भारत पर्व ह्या उपक्रमाचें प्रधानमंत्री डिजिटल माध्यमांतल्यान उक्तावण करतले. प्रजासत्ताक दिसाच्या संचलन सुवाळ्यांत भारताची ही विविधताय प्रदर्शीत जातली. लाल किल्ल्याचेर जावपा आशिल्ले हे कार्यावळींत भारतीय सेनेच्या ज्येश्ठ आनी हुतात्म्यांचो उगडास करतले. प्रदर्शन कार्यशाळा आधुनीक तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान खाशेले अशें हे आकर्शक प्रदर्शन जातले अशें संस्कृती मंत्रालयान कळीत केलां. इत्सुकांक प्रदर्शनाक प्रवेश फुकट आसतलो. वर्स 2021 सावन नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांचे यादीत भारत सरकार हो पराक्रम दीस मनयतात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. भारतीय वेंचणूक आयोगान गोंयांतूय लोकसभा वेंचणुकेची तयारी सुरू केल्या. वेंचणूक ड्युटेक आशिल्ल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक मंगळारा 23 जानेवारी सावन प्रशिक्षण सुरू जातलें. वेगवेगळ्या राजकीय पक्षां बरोबर आयोगाच्यो बसको जातल्यो. पोस्टल मतदाना खातीर दिशानिर्देशूय जारी केल्यात. आयोगाच्या दिशानिर्देशा प्रमाण वेंचणूक ड्युटेर आशिल्ले सरकारी कर्मचारी आनी सुरक्षा वेवस्थेत आशिल्ल्या पुलिसांक पोस्टल मतदान करूंक मेळटा. ड्युटेर आशिल्ल्या मतदान केंद्राचेर मामलेदार कचेऱ्यांनी वा प्रशिक्षण केंद्रांनी हें मतदान जाता. मतमेजणे दिसा आदीं नाताल्या सामकोच कळाव जालो जाल्यार मतमेजणे दिसा सकाळीं 8 पयलीं पोस्टल मतपत्रिका पावूंक जाय. एबसेंटी मतदार गट म्हळ्यार ज्येश्ठ नागरीक, दिव्यांग, कोवीड दुयेंती, कोवीड दुबळी व्यक्ती, अत्यावश्यक सेवेत आशिल्ल्यांकूय पोस्टल मतदान करूंक मेळटा. भारताक आपल्यो परंपरा, संस्कृती आनी इतिहासीक दायजाचो अभिमान आसा. खूब कमी संस्कृती आधुनिकतेच्या प्रभावाक तग धरूंक पावल्यो. भारत तातूंतलो एक अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलां. युगांडात ना परिशदेंत वांटेकार जाल्ल्या उपरांत विदेश वेव्हार मंत्री जयशंकर नायजेरियाचे भेटेर पावले. नायजेरियांत ते स्थायीक भारतीय जनसमुदाया मुखार उलोवप करतले. भारत आयज संवसारीक दिशा दिवपाचें फुडारपण करता अशें लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी म्हळां. दिल्लीत हिंदू महाविद्यालयाच्या 100 वर्सपुर्तीच्या सुवाळ्यात सभापती उलोवप करतले. आयज संवसारांत भारत नवी उंचाय गाठता, नवे मानक स्थापीत करता आनी संवसारांतलो एक प्रभावी आनी वजनदार शक्त म्हणून फुडें सरता अशें सभापतींनी ह्या वेळार सांगलें. आपल्या वसुदैव कुटुंबकम ह्या तत्वाचेर भारत आयज संवसारीक आव्हानांचेरूय उपाय दिता अशें सभापतींनी सांगलें. उत्तराखंड, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लीच्या कितल्याशाच वाठारांनी आयज दाट धुकें पातळ्ळां. पंजाब आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांतूय हवामानाची सादारण अशीच स्थिती आसा. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण उदेंतो उत्तर प्रदेश आनी पंजाब आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत शिंयाचे खर ल्हार पातळिल्ले आसा. हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी राजस्थानांत तशेंच उत्तराखंडाच्या जायत्या वाठारांनी कुडकुड्याचे ल्हार आसा. सगळ्यांत उणें तापमान उत्तर प्रदेशाच्या फतेपुरांत नोंद जालें. आनी खेळांत भारताचो दादल्यांचो हॉकी पंगड आयज सावन 28 जानेवारी मेरेन नेदरलँड, फ्रांस आनी यजमान दक्षिण आफ्रिके आड झुजतलो. 9व्या सुवाते वयल्या फ्रांसा आड भारताचो उक्तावणाचो खेळ आज दनपारां 2:30 वरांचेर सुरू जातलो. भारताचो दुसरो खेळ बुधवारा परत फ्रांसा आड जातलो. भारत शुक्रारा तिसऱ्या खेळांत 13व्या सुवाते वयल्या यजमान दक्षिण आफ्रिके कडेन झुजतलो. जाल्यार पयल्या सुवाते वयल्या नेदरलँड पंगडा आड भारताचो खेळ आयतारा जातलो. परतून एक फावट मुखेल खबरो. अयोध्येत श्री रामललांच्या प्राण प्रतिश्ठेची सगळी तयारी पुराय जाला. आयज दनपार सुवाळो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करतले येजमानपण. अयोध्येत श्रीराम मंदिरात प्राण प्रतिश्ठेच्या सुवाळ्याच्या फाटभुंयेर अख्खो भारत राममय. देशभर दिवाळेचो सुवाळो, देवळांनी भजनां. जम्मू काश्मीर आनी ईशान्य भारतांत हिंसाचार 75% उणो जाला. डावो कट्टरवाद आनी नक्षलवाद 80% उणो. घरमंत्री छत्तीसगडात नियाळ बसकेंत उलयतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज नवी दिल्लीत भेटयतल्यो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार. 19 भुरग्यांचो भोवमान. फाल्यां प्रधानमंत्र्या बरोबर उलोवप. उत्तर भारतांत हिमाचल प्रदेश, पंजाब, छत्तीसगड आनी उत्तर प्रदेश, राजस्थानात शिंयाचे खर ल्हार. आनी खेळांत भारताचो दादल्यांचो हॉकी पंगड आयज सावन 28 जानेवारी मेरेन दक्षिण आफ्रिकेत झुजतलो. फ्रांस, दक्षिण आफ्रिका आनी नेदरलँडा आड लढती.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.